नॉयज पॉल्युशनाच्या संदर्भात एक कंटेम्प्ट पिटिशन आशिल्लें आनी तातूंत कितें आलें? एक म्हणजे आज ही केस कंटेम्प्ट पिटिशन आयली हायकोर्टात मुखार. तातूंत हायकोर्टान विचारलें की खंयच्या एस्टॅब्लिशमेंटाच्या अगेन्स्ट कार्यवाही अजून मेरेन जाल्या काय ह्या विशीं म्हायती मागली. तातूंत आमी कोर्टाक अशें सांगलें की सादारणशी 2 केसींनी आमकां जे डेसिबल लेवल आसा पळय ते क्रॉस जाल्याचें मेळ्ळ्यात. तांकां आमी शोकॉज नोटीस काडल्या, तांकां 2 दिसाचो टायम दिला रिप्लाय फायल करपाक आनी त्या बेजिसाचेर आमी तांच्या अगेन्स्ट एक्शन घेतलें. आमकां एक एस्टॅब्लिशमेंट अशें मेळ्ळें की जे एस्टॅब्लिशमेंट म्युजीक चलयताले, संगीत आनी संगिताचो कार्यक्रम चालू आशिल्लो, पण तांकां कसलेंच परमिशन नाशिल्लें. त्या एस्टॅब्लिशमेंटाचे तेजे इन्स्ट्रुमेंट जे आशिल्ले पळय, ते स्पिकर्स आनी कितें जे आशिल्ले ते सगळे पुलिसांनी अटॅच केल्या आनी तांचेर FIR लॉज जाल्ली आसा आनी त्या प्रमाणे ते बंद केल्लें आसा. ह्या 3 एस्टॅब्लिशमेंटाच्या संबंधी म्हायती आसा आमी हायकोर्टाक दिली. हायकोर्टान फुडले हाची सुनावणी ही फ्रायडे येता ते शुक्रार दीस दवरल्या आनी फुडली जी म्हायती आसा पळय पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी सरकार हायकोर्टा मुखार शुक्रार दीस मांडटले. ताजे बरोबर एक एमायकस कडेन एक नवी गोश्ट हायकोर्टा कडेन नजरेन हाडून दिल्या की नरकासुराच्या ज्या सेलेब्रेशन जालें त्या टायमाचेर रातभर कार्यक्रम चालू आशिल्ले, म्युजीक चालू आशिल्लें आनी लोकांक डिस्टर्ब जालें, खूब लोकांक त्रास जाले. एक न्यूजपेपराच्या आयटमाच्या बेजिसाचेर तांणी ही जी बातमी आसा पळय ती कोर्टाच्या मुखार हाडून दाखयल्या आनी त्या विशीं ताणें एक मागणी करपाची आसा. ताजेर आज भासाभास जावं आर्ग्युमेंट जावना, फुडें जातलें आर्ग्युमेंट, पण आज ताणें आमकां ताजें म्हणणें कितें आसा अमेरिकस क्युरेचें ह्या विशयाचें नरकासुरा दिसाचो बोवाळ कितें नॉयज पोल्युशन जालां ह्या विशयाची ताणें आमकां आज कॉपी दिल्या. ताजेर आमी फुडें पळयतले, तपासणी करून कितें तातूंत सत्य आसा कितें आसा तें आनी ती फुडें हियरींग जावपाची आसा. आतां हें केन्ना दवरलें मेळटा? शुक्रार दीस दवरल्या तें फुडल्या येता ते शुक्रार दीस फुडें सुनावणी जातली. हें सुद्दां नरकासुराची केन्ना जातलें तें हांव नको, पण त्याच्या विशयी जे अमायकस क्युरेन जे आतां रेकॉर्डार आमकां जी कॉपी सर्व केल्या तातूंत जी ताणें म्हायती दिल्या त्या प्रमाणे ताची सुनावणी जावपाची आसा. शोकॉज नोटीस SDM. ओके सर, थँक्यू.